Amid growing concern over dwindling water reserves in Kankona, Councillor Shubham Kumar Pant has alleged that the five-star hotel is receiving uninterrupted water through a dedicated pipeline from a Sristal water treatment plant. Raising question over equitable water distribution, Kumar Pant has asked the government to investigate the matter and warned that he may seek details through the RTI Act. The allegations comes as water levels in Sapoli Dam, the taluka's prime source of water, continue to remain critically low. आम्ही आसात ते शिस्तल प्लांटार आमगे इल्ले कडेन जाणून येयलें की आमचे एक 5 स्टार हॉटेल आहा तेका एक सेपरेट लायन करून दिल्ली आहा, सेपरेट कनेक्शन आहा आणि तेका प्लांटा वयल्यान उदक डायरेक्ट सप्लाय जाता. जाल्यार आमी म्हणटा आसतना तुमी ह्या जनरल पब्लिकांक खऱ्या अर्थान न्याय दिताय काय कितें? समज एक हॉटेलाक एक 5 स्टार हॉटेल तेका दिसांतल्यान कितलें उदक लागतलें? तेका समज तुमी एक सेपरेट लायन दिता, तेजी बिल आनी आमचे कंजम्पशन आमी इन डिटेल मागतले RTI घालून. पण तुम्ही करता आसतना हॉटेलाक पयलीं प्रेफरन्स दिवप काय गांवचे लोकांक पयलीं प्रेफरन्स दिवप? आयज उदकाची कमी जाल्ली, आज उदकाची कमी जाता जाल्यार त्या हॉटेलांनी तेमी आमचे उदकाचे खरे बंदोबस्त तेमी करप आसता. जे 5 स्टार 4 स्टार जितले म्हणटा आमी तेम सगळ्यांनी उदकाची आमी दिवप ना तेंकां. तेजे आयल्यानय हॉटेल आसा, तेजे आयल्यानय तेतून सप्लाय दिता, तेतून तरी टँकर घेता खंय. पूण 5 स्टार हॉटेल जे आसा तेतूंतल्यान एकय टँकर ह्या वर्साक घेयना. म्हणजे हेजो अर्थ तेमी फुल फ्लॅज तांकां उदक दिता, हेजेर डिटेल इन्क्वायरी जावची, गांवची लोकांक न्याय मेळचो. आनी आमच्या मिनिस्टरान जशें सांगलां जाल्यार मिनिस्टरान एक लेटर तांकां वयचें की जे कमर्शियल एरिया आहा, जे कमर्शियल हॉटेल आसा तांकां लिमिटेड उदकाचें दिवचें. नाल्यार तेमी कशें करता, तेमी म्हणटा आसतना तुगेलो फूल डे तुगेलो उदकाचो स्विमींग पूल आनी कितें सगळ्यांक उदक चालू आसता आनी आमी गांवचे लोक उदक पिवपाक रडटा. हे म्हाका दिसता ही आमची दुर्दैवाची गजाल. हांव सरकारी यंत्रणेक मागता तुमी हेजेर चवकशी करची. हांव खास करून AE आनी JEक हेंचे कडेन म्हणटलो तुमी हेंकां आतांच नोटीस काडा. तेंकां आमी एक्शन घेवची न्हू पयलीं, आमी RTI मागची न्हू पयलीं, तुमी तेंचे बंद करा. जितलें उदक 100 mld कितें तांकां दिवपा जाय तितलेंच उदक दिवचें.